खासा प्रेस कॉन्फरन्स मडगांव दवरली आसा आनी आमची ह्या वेळार स्पेशल सेक्रेटरी श्री दुर्गादास गावडे, वर्किंग प्रेसिडेंट श्री विश्वास गावडे, त्याच बरोबर आमचे मदीं आसात रोमाळ गोन्साल्वीस, मोलू वेळे, दया गांवकर, तशेंच भालचंद्र उसगांवकर, सतीश वेळे आणि अनिल गांवकर हे आमचे उठाचे सगळे टॉप लेवलचे पदाधिकारी आसात। आमी जो 13वो प्रेरणा दीस मडगांवां फोंडा हांगा राजीव कलाम हांगा जालो आनी त्या दिसा जवळ जवळ गोंयच्या तमाम वेगवेगळ्या भागांतल्यान सादारण 3000 इतले आमचे समाज बांधव हजर रावले आनी प्रेरणा दिसाचे मंगेश आनी दिलीपाक हे अभिवादन करपाक तांची श्रद्धांजली दिवपा खातीर मोठ्या संख्येन हजर रावले। त्या बद्दल उठा ह्या सगळ्या आमच्या समाज बांधवांचो, समाज भयणीचो खूब खूब आभारी आसा। उठा खातीर हे 20 वर्साचे वर्स आसा, जाका आमी द्विदशक इयर म्हणटात। 20 वर्स जाली। 2004 ऑक्टोबर 2004 ही संघटना सुरवात जाल्ली आनी ह्या संघटनेन गेल्ल्या 20 वर्सांत अनेक तरेचे आंदोलन केलें, अनेक तरेचे उपक्रम केले। ताका सगळी जनता साक्षी आसा। आमचे प्रेस आनी मिडियान सुद्दां हेजे खूब आमकां बरें कवरेज दिल्ले आसा। आमचो जो आवाज आसा तो गोंयच्या आनी गोंयचे भायर सुद्दां पावलो आसा। आतां ह्या 20 वर्साच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी एक उपक्रम सुरू करपाचो केलो आसा। तो म्हणल्यार वाडो तेथे उठा, वाडो तेथे उठा हें आमी स्लोगन दिल्लें आसा। म्हणजे ज्या गोंयांत ज्या वाड्याचेर आमचे ट्रायबल भाव रावतात थंय पर्यंत आमकां वचपाचें आसा, जागृती करपाची आसा। तुमकां खबर आसा की उठा आपल्या 12 मागण्यां खातीर अनेक तरेची आंदोलन केलीं, विधानसभेचे मोर्चे केलो, गांवोगावी जनजागृती यात्रा काडली, बाळ्ळीचें आंदोलन जालें। ज्या आंदोलनांतल्यान मंगेश आनी दिलीप हे 2011-25 मे 2011 शहीद जाले। तरी आसतना आमचे काही विशय हे अजूनही पेंडींग उरलात आनी त्याच बरोबर सरकारच्यो वेगवेगळ्यो योजना आसात त्यो आमच्या प्रत्येक वाड्या पर्यंत पावला काय कितें हे पळोवपा खातीर कितें समस्या आसात ताचो अभ्यास करपा खातीर अशी ही नवी संकल्पना वाडो तेथे उठा हे आमी राती ह्या संबंधी सविस्तर आमच्या पदाधिकाऱ्याची मिटींग जाली आनी हें ठरयल्लें आसा। हेतूंतल्यान आमकां अपेक्षा आसा आमी आमच्या कांय समाजसेवकां पर्यंत वयतले, त्या वाड्याचे समाजसेवक आसा तांकां मेळटले, त्याच बरोबर महिला आसा तांकां मेळटले, सरकारी नोकर आसत ते आमकां अपेक्षा आसात, त्याच बरोबर विद्यार्थी आसतले, तरूण आसतले, अशें आमचो एक हो सेट त्या वाड्याचेर आमी तयार करपाक सोदता। आनी हेतूंतल्यान जे तयारी करपा खातीर आमचे गोंयांत 10 तालुक्यांतल्यान हो ट्रायबल समाज, आदिवासी समाज रावता तांच्या बैठकांचें आयोजन केल्लें आसा। आनी बैठकाच्यो तारखो अश्यो आसात, आमी 6 जून ते सादारण 11 जून पर्यंत ह्या 10 तालुक्यांत तो सगळे पदाधिकारी आसात जे आमचे ट्रायबल हे उठाचे जे प्रमुख मंत्री गोविंद गावडे हे सुद्दां ह्या बैठकांत तांचे उपस्थिती आसतली। ती तारखो अश्यो आसात, 6 जून फोंडा हांगा जातले आनी सादारणता सगळे ह्या बैठकाचे वेळापत्रक सांजची वेळाचें आसा 5 नंतर आसा। 6 जून आसा ते फोंडा, 7 जुना खातीर केपें तालुक्यांत, 8 जुना खातीर काणकोण, 9 जुना खातीर आसा तिसवाडी, धारबांदोडा, बिचोली आनी सत्तरी, 8 जुनाक काणकोण आनी सांगें आनी 9 जुनाक तिसवाडी, धारबांदोडा, बिचोली आनी सत्तरी। त्याच बरोबर 10 जुनाक ह्या आमच्या सालसेत तालुक्यांत आनी 11 जुनाक आमचे मार्मागोवा तालुक्यांत अशे 10 तालुक्यांतले ह्यो बैठकाच्यो आमी रचना लायल्यो आसा। ह्या बैठकांचो प्रवास जाले नंतर, ह्या बैठकांचें आयोजन जाले नंतर 16 जून ह्या दिसाक जशी अवेलेबिलिटी आसा सादारण 1 दिसाची कार्यशाळा, जातूंत 1000भर आमचे प्रमुख कार्यकर्ते ह्या बैठकांतल्यान जी आमी संघटना उबी करतले, जे आमचे नवीन जे संघटना आसात, प्रत्येक तालुक्याची संघटना आसात ती तालुक्याचे परत एकदां
नूतनीकरण तांकां परत ही संघटना आमी मजबूत करपा खातीर अशा 1000 हे जे कार्यकर्ते आसतले त्यांचे खातीर एक परिशद आसतली ती साधारणतः आमी ठरयले आसा जशे हॉल मेळटा एक तर मडगांव रवींद्र भवन आसतलें नाजाल्यार फोंडा अशी 1 दिसाची कार्यशाळा आसा. ह्या कार्यशाळेंतल्यान आमी सविस्तर वेगवेगळ्या विशयाचेर चिंतन मंथन करतले आनी आमचे जे कार्यकर्ते आसात तांकां आगामी कार्यक्रमाची परिशद दितले. त्याच बरोबर तुमकां सांगलें विसावो हें वर्स आसा 2 दशक इयर आसा. 10 वर्सांचो कार्यक्रम आमी सनग्रेस फोंडा हांगा हरकत तसो आयोजीत केल्लो. तसोच ह्या 20व्या कार्यक्रमाच्या 20 वर्साच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सुद्दां आमी सादारण गोंयचे 10,000 समाज बांधव एकत्रीत जावपाचे आसा आनी ताजो कार्यक्रम जे स्थान आसा हें आमी नंतर निश्चित करतले. पण तो पर्यंत हो सगळ्या गोंयचो आमचो प्रवास आसा. स्टोन घालून 2 वर्सां जालीं म्हाका ते कितें ट्रायबल भवन हो प्रोजेक्ट पर्वरी हांगा गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाज आमची संघटना आसा त्या संघटनेक त्या आमच्या पर्वरीच्या कुमुल्लांनी आमकां दिल्ली बरेचशे डॉक्टर काशिनाथ जल्मी वगैरे आसतना ती 2000 तो प्लॉट आसा. त्या 2000 प्लॉटांत आमकां शक्य ना समाज बांदवांक शक्य ना म्हणून आमी कितें केलें त्या वेळाचेर मनोहरबाब पर्रेकरान म्हणलें ती जमीन तुमी सरकाराच्या नांवार दिली. आमी जमीन सरकाराच्या नांवार दिली. सरकाराच्या नांवान दिले नंतर सुद्दां सगळे फॉर्मेलिटीज जाले सगळें जालें इस्टिमेट केलो तेजो डिझायन केलो आनी तेजें फावंडेशन सुद्दां 2 वर्सां केलें. तरी आसतना तें फुडें आज पेंडींग आसा. आमचे मुख्यमंत्री आनी ट्रायबल मुख्यमंत्री ट्रायबल मंत्री आसात तांणी हें काम जाता तितले बेगीन सुरवात करची आनी जी खरें आज अनेक लोकांचे थंय भवनां आसात हॉस्टेल आसात ना ती ट्रायबल लोकांचें भवन सो तें पूर्ण करची जागा आसा फावंडेशन जालें अनेक तेजेर उशीर करचे तेजेर टेंडर जाता तितले बेगीन करचे आनी ज्यो बारीक सारीक कितें समजा कितें टॅक्निकल पॉयंट आसात न्ही ते जाता तितले बेगीन सुटावे करून हो प्रोजेक्ट सुरू जावचो. भुरग्यांक सरकारी ज्यो आज लाखोन फी दिवचे पडटा ती ट्रायबल भवन ट्रायबल डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन कमिशन आनी विद्यार्थ्यांक हॉस्टेल आसता. दुसरो आनी प्रश्न मिनिस्टर गोविंद गावडे म्हणटा की ट्रायबलाक फकत इलेक्शन टायमारूच उजार करचें न्ही म्हणून. सो एज अ ट्रायबल लिडर तुमी हें कशें पळयता? प्रत्येकाचे विचार करपाचे वेगळे वेगळे आसा. कित्याक दिसपाक शकता आतां तो एक मंत्री आसा ताका मंत्री म्हणून सुद्दां फुड्यांतल्यान आपल्याल्या कॅबिनेट मंत्र्या कडेन सुद्दां सदां संवाद सादपाचो संदी मेळटा. आतां कदाचित ताणें परत सांगलें आमी विटनेस आसात हो आमचे प्रत्येक विशय जे आसा मुख्यमंत्री बाकीचे जे आमचे जे समस्या आसा आमी वेळोवेळी मांडले कडेन आसात आनी आज काडटा फाल्यां करता काम सुरू करता हें मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिल्लें आसा न्ही. म्हणून मागीर कोणाक समजा गोविंद गावडे हो चळवळींतल्यान आयिल्लो लिडर आसा तो आज स्ट्रॉंग उलयता आसना ताजे तुमी पयलींचे सुद्दां तो आमदार नासलो तो जस्ट एक आमचो निमंत्रक म्हणून काम करता आसतना इज ऑलवेज ताणें आपल्यालें मत स्पश्ट मांडलेलें आसा. म्हाका दिसता तेजी जी स्पश्ट उलोवपाची जी पद्दत आसा ती चालू आसा नथींग रॉंग आनी उठा आसतना तांचे बरोबर आसात न्ही उठा पयलीं आसले आजूय आसा पर्यंत रावतले. सो सत्य उलोवपा खातीर म्हाका दिसता कोणाची भंय ना. गव्हर्मेंट करना तुमची कामां गव्हर्मेंट करना अशें न्ही ज्या तरेन करपाक जाय तशें जायना अशें दिसता न्ही. सो उदाहरण ट्रायबल भवन समजा पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिल्ली गव्हर्मेंटाच्या हातीन म्हणजे ताजो आमकां 27% खात्री आसा. पूण जे ट्रायबल भवनां सारके जे आसात किंवा फॉरेस्टाचे समजा 10,000 लोकांचे आसात जे गोंयच्या हातान आसा ते पिडिली जावपाक जाय. अनेक योजना आसात बरेचशे आमकां आमचे कडेन कंप्लेन पावतात की योजना सुद्दां ज्यो आसा 26-27 ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्यो योजना त्यो जे संत गतीन केल्ले आसात लोकांक जेन्ना मेळपाक जाय सो भूक लागली तेन्ना जेवण मेळपाक जाय न्ही. सो हें फास्ट जावपाक जाय एडमिनिस्ट्रेशन फास्ट चलपाक जाय. डिविजन खूब आसा दिसता तुमच्या हातूंत भितर वेगवेगळे ग्रूप आसा लिडरी हय आमी उठा जेन्ना 2003 तो स्टेटस मेळ्ळे नंतर ट्रायबल स्टेटस मेळ्ळे नंतर गोंयांत ज्यो वेगळ्यो संघटना 8 संघटना आसल्यो एकठांय आसल्यो एकठांय केल्ल्यो आजूय त्यो एकठांय आसात. आमचे भितर डिविजन ना उठा संघटने भितर अजूनय डिविजन ना. एसटी भितर
एसटी भितर समजा ग्रुप झाले आता भावा भितर समजा वेगवेगळे समजा वेगळे दॅट इज आम्ही उठा म्हणतात उठा भाव म्हणजे भाव सांगी एकमेकांना भेटून उठतात अशें आमचे कांयच ना उठा संघटने भितर एब्सोल्युटली आमचे भितर नो डिविजन वी आर ऑलवेज युनायटेड. रमेश तवडकर तुमचे मेंबर समजा रमेश तवडकर समजा ताजे कांय विचार पडना म्हाका आमकां ताजे कांय उलोवपाचेंच ना न्ही ताका समजा आमी जे आसा आज 20 वर्सां आमी एकठांय रावलेले आसा ते पळयात न्ही जे सुरवाती साकून जे आमचे बरोबर आसा एकटो समजा कोणा आपल्या पटना मतभेद आसा म्हणून कडेन घेवन म्हणल्यार ते नॉट ए उठा. आजूय आमी सांगता न्ही की तुमी पॉलिटिकल पार्टी सुद्दां घेया कांय पटना ते उगे रावतात. सो इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. वाडो थंय तुमगे उठा वयता म्हणटा उठा हे हो स्लोप कित्याक लागून करपा पडले गव्हर्मेंट थंय तुमचे कडेन पावना. आमी सी आमचे आतां पळय आतां नवे जनरेशन वाडले आसा नवे जनरेशनाक उठा म्हणल्यार कितें 20 वर्साचे जे आतां नंतर जे भुरगे आसात विद्यार्थी आसात तांकां उठा म्हणल्यार कितें कारण ह्या युनिवर्सिटी लेवलाचेर सुद्दां प्रस्न विचारतात तुमकां उठा म्हणल्यार खबर आसा तांकां जाणपाय करची ही एक नॉन NGO एक संघटना आसा न्ही ही ह्या समाजा खातीर बाबा समाजाच्या संरक्षणा खातीर किंवा समाजाच्या उल्याक धांवोन येवपा खातीर ही संघटना भुरग्यांक सुद्दां कळपाक जाय म्हणजे वाडो आसा ही संघटनेची बाबा एक्झिस्टन्स आसपाक जाय. आमचे एक आमी हें दवरलें 20 वर्सां कितें नवी घेतलें तर आमची संघटना बांदतले. ट्रायबल डिपार्टमेंट जे आमी आंदोलनांतल्यान उबी केल्ले आसा ट्रायबल डिपार्टमेंट ट्रायबल कमिशन ट्रायबल कॉर्पोरेशन ही एक शेता सकल अंडर वन अम्ब्रेला ही परवरी जावपाक शकतात एक भव्य असो प्रकल्प. त्याच बरोबर जे आमचे ST समाज बांधव आसा खरें म्हणल्यार ही जागा कॉमनलरी कडल्यान गोमंतक गवळ मेळटा समाजान घेतली जे विश्वास गावडे जे अध्यक्ष आसात आनी सरकाराक आज ताबे आमी दिली. बरेच लोक अपप्रचार करतात की जमीन ती गोवमेंटान विकली हे बरोबर न्ही. ही जमीन आमी प्रोजेक्टाक दिवपा खातीर करपा खातीर सरकाराच्या ताब्यात दिल्ली आसा. आतां हें सरकार करपाक जाय भवन बेगीन करपाक जाय जेचे मुख्यमंत्री जे आज ट्रायबल मंत्री आसात त्याच्या हातांतल्यान 2 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें. म्हाका दिसता हें अशें फावंडेशन घालून दवरप हें बरोबर न्ही आनी त्या ट्रायबल भवनाक ST भुरग्यां खातीर गर्ल्स आसतले चले आसतले चले हेंचे खातीर सुद्दां शिकपाची एक हॉस्टेलाची सोय आसा. आयज हॉस्टेलाची सोय नासल्या कारणान बरेचशे विद्यार्थी पणजी सारक्या जे प्रोफेशनल कॉलेजी एडमिशन घेवपाक सोदना मेळना तांकां अडचण जाता परवडना त्या शिवाय थंय अनेक अश्यो सुविधा आसा. अशें सादारण हो एक 70-80 कोटीचो एस्टिमेटा प्रमाणे प्रोजेक्ट आसा आनी हो ट्रायबल डेफिनेटली ह्या ट्रायबल भवनांतल्यान गोंयच्या ट्रायबल भावांच्या जिवनात एक आमूलाग्र बदल जावपाक शकता एक क्रांती जावपाक शकता. म्हणून हे ट्रायबल भवन सुद्दां जात तितले बेगीन जावपाची आवश्यकता आसा. सो हे सगळे विशय आमी ह्या जेन्ना आमी उठा म्हणजे वाडो जितले उठा हे जेन्ना आमी वयतले सादारण गोंयांत जितली वाडी आसात येणाऱ्या 6 म्हयन्यां भितर आमचें संघटन त्या वाड्याचेर आसतले त्या वाड्याचे कनेक्टिविटी आमी सेंटर आमच्या ह्या कमिटी कडेन कनेक्ट करतले आनी हेतूंतल्यान जो बरोचसो त्या अडचणी आसा त्याच बरोबर आमचो बी आसा सरकारान हे सगळें कर्तव्य आमचे बी कर्तव्य आसा जेनी शक्य आसा त्या वाड्याच्या त्या संघटनेक सादारण 20 आसतले 15 आसतले जेतून महिला आसतले समाजसेवक आसतले पंच आसतले किंवा बाकीचे मेंबर जिल्हा पंचायत आसतले सरकारी नोकर आसतले किंवा विद्यार्थी आसतले तरुण आसतले हेणी सुद्दां आपल्या गांवां खातीर जो तांकां एक अडचणीचो आसा तो प्रोजेक्ट सुद्दां उबी करपाक जाय. सरकाराची मदत जावपाक जायी पण जें शक्य आसा जे ह्या वाड्याचेर सुद्दां एक ल्हानसो प्रोजेक्ट कदाचित ती क्लिननेस आसपाक शकता निवळसाण करपाचें आसपाक शकता कांय समजा अनेक गैरसोयी आसतल्यो त्यो सुद्दां ह्या संघटने मार्फत सुद्दां उठा आपल्या भागांत हे सुद्दां येणाऱ्या काळात उबी करपाक शकता. असो हो आमचो एक विशय आसा आनी हेजे खातीर आजची खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसली म्हाका दिसता तुमकां सांगपाचें आसा. सो धन्यवाद आनी तुमी सगळ्यांनीच ह्या आमच्या आतां पर्यंत तुमी जो आमचो आनी हे करपा खातीर आमचे मदें जे लिडर वयतले बैठकांचें आयोजन करपा खातीर आसूं श्री गोविंद गावडे प्रकाश पेरी दुर्गादास गावडे विश्वास गावडे डॉक्टर उदय गांवकर सुभाष कुट्टीकर सूर्यकांत गावडे दया गांवकर
नानू बांडोळकर, वासुदेव गांवकर, अनिल गांवकर आणि मोनू बेळी आणि भालचंद गुजगांवकर हे सगळ्यांचे आम्ही जबाबदारी दिल्ले आसा. काही जण 2 ठिकाणाचे वयतले, काही जण 3 ठिकाणी वयतले आणि येणाऱ्या काळात ही संघटना आम्ही मजबूत करतले आणि ज्यो समस्या आसा त्या समस्या समर्थपणान तोंड दिवपा खातीर आमी सदोदीत कार्य आज 20 वर्सां कार्यरत आसात. हेज्या फुडें आमचे विद्यार्थी 12वी आणि 11वी जे SSC जे पास जाले दर वर्सा प्रमाणे त्या प्रत्येक तालुक्यातले जे बरे मार्क घेवन साधारण म्हणजे 70-75% अशा आसा टक्केवारीनुसार त्या तालुक्यातल्या विद्यार्थ्याचो सुद्दां आमी गौरव करतले जेणे करून हे विद्यार्थी फुडें वचपाक जाय. दर वर्सा हांव कार्यक्रम साधारण गोंयचे 1,500 इतले वेगवेगळे नामवंत आनी जे ज्यांनी हाय स्कोरींग केल्ले आसा अशे विद्यार्थ्याचो आमी गौरव करतले. आता आमचे विशय खंयचे उरला ही सगळ्यांकच उत्सुकता आसा. सध्या पयले आमचे 12 मागण्यांतलो प्रमुख मागणी जी आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन, राजकीय आरक्षण गोंयांत ना आनी हो विशय आमी परत सरकारा मुखार मांडटा. आनी ह्या संबंधी सुद्दां जे आज भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा ताजे सेंट्रल कमिटीन सुद्दां कॅबिनेटान सुद्दां हेजे संबंधी निर्णय घेतलो आसा. सो परत एकदां 4 तारखे नंतर हे तो निकाल लागून सुद्दां हेजो आमी फॉलोअप करता. त्याच बरोबर आनी एक समस्या सद्याक खूब अशा भुरग्यांनी वेगवेगळ्या प्रोफेशनल कॉलेजीक एडमिशन घेतलें आसा. कांय भुरग्यांक जे तांची फुडली वचपाची वाटचाल करपा खातीर ट्युशन गोंयांत चालू आसा, जेका एकलव्य कोचिंग स्कीम म्हणटा जी सरकारान ट्रायबल डिपार्टमेंटा मार्फत सुरू केल्ली आसा, पण ते अजून गोंयांत लागू जाल्लें ना आनी ती पूर्ण क्षमतेची ना. इतल्याच खातीर म्हणटात की आज जी प्रोफेशनल कॉलेजीची कोचिंग फी आसा ती लाखो रुपया आसा आनी जो विद्यार्थी ज्या स्ट्रिमीक वचपाक सोदता ताजी फी जी जाता जितली जाता ताजे 75% सरकारान ही स्कीम करची हो आमचो आग्रह आसा. 25% तांच्या पेरंटान भरचे. साधारण एक 2 लाख जाले. 2 लाखाचे 75% म्हणल्यार 1.5 लाख ही सरकारान भरची आनी 50,000 त्या पालकांक ही वेवस्था करची. कारण एज्युकेशन हॅज बिकम कॉस्टली. आज जे प्रोफेशनल कॉलेज जॉइन जावपाक सोदतात तांचे खातीर सुद्दां हे जे कोचिंग आसा ते खूब म्हारग जाल्लें आसा. म्हणून ह्या कोचिंगाची सुद्दां सोय 75% हे सरकारान केली. आमचे बरेचशे भाव जे आसा ते फॉरेस्टाच्या काजूचेर अवलंबून आसात आनी तांकां सुद्दां आमी परत हो विशय करता जो आमचो 12 म्हयन्याचो एक विशय आसलो की तांकां सुद्दां ह्यो सनद दिवपाचें काम फास्ट जावपाक जाय. काही कडेन त्यांनी सनद दिल्ले आसात ते चुकीचे आसात. जी जांकां पूर्ण तांचे कडेन पोजिशनां आसा, आमची मागणी आसा, उठाची मागणी आसा, ज्यांची पोजिशनां काजू कल्टिवेशन केल्ले की कल्टिवेशन केल्ली जमीन आसा ती पूर्ण सबंद जमीन तांकां मेळपाक जाय. एज पर गायडलायन 40,000 पर्यंत तांकां मेळपाक शकता. जे कल्टिवेशन आसा ते कल्टिवेशन क्रायटेरिया फॉरेस्ट आनी जे आपल्याले वेगळे क्रायटेरिया लागू करतात ती आसचे न्ही ही आमची उठाची मागणी आसा.